फाटी जेन्ना एक कंप्लेंट जाल्ली आनी हेल्था कडल्यान इन्स्पेक्शन जाल्लें तेन्ना इंजिनियरींग टीम, मागीर म्हापशेचे एम I मार्केटांतलो मार्केटांतली टीम जे साफ सफाई करता आनी हांव आमचे मेळोन, तशेंच म्हापशेचे थोडे नागरीक आसले जेंच्यांनी कंप्लेंट घातलेली तेंच्यांनी मेळोन इन्स्पेक्शन केल्लें. त्या प्रमाणे आमकां मार्केट म्हणजे पयली कंप्लेंट केल्ली आनी तेचेर सुदारणा करून जे हे जाल्ले तेचे पर्यंत बरें आसलें. पण परत पळोवपाक गेल्यार ते दीस आमकां व्हिडिओ पळोवपाक मेळ्ळे किंवा फोटो पळोवपाक मेळ्ळे की व्हांवता. पण म्हाज्या मतान जी आसा पळय ती सिवरेज न्हू, ती आसा ती म्हाज्या म्हाज्या म्हायती प्रमाणे म्हाका सांगपाक गेल्यार ती वयल्यान जे चिकनाची बीन ड्रेन आसा, म्हणजे वयर आमी सकयल नुस्त्याच्या मार्केट आहा तेच्या वयर पळोवपाक गेल्यार जाल्यार चिकन मटन तें मार्केट आसा, तेचे वयल्यान सगळें कितें आहा पळय तें सकयल देंवता आनी थंय ब्लॉकेज जाता. ब्लॉकेज जाता म्हणजे कशें, एक्चुअली तांकां थंय स्लॉटरींग करपाक रायट ना. आमी खुबदां इन्स्पेक्शन करून नोटूय केल्लेले आनी आमी बंदूय केल्ले. आतां जर केला जाल्यार परत एकदां चॅक करचें पडटलें. तेंचें तें कितें पाखा हे तें उरता, ब्लॉक जाता आनी सकयल येवन ते चॅम्बरान ब्लॉक जाता आनी सगळें सांठोवन उरता. सो त्या खातीर आनी तशेंच आमी इंजिनियरांक हें केल्लें की चॅक करचें, रुटीन चॅकअप आसचो, कारण कोण कंप्लेन करतलो आनी मागीर ते साफ करपाक हें रावचें न्हू, तर रुटीन चॅकअप जावचो असो हांवें एज अ मार्केट चेअरमॅन म्हणून हांवें तांकां सांगलेलें. पण म्हाका दिसता खंय तरी आमी मुन्सिपालिटी त्या खातीर कमी पडटा. सो इंजिनियराक हांव परत एकदां रिक्वेस्ट करता, कारण म्हाका दिसता खंय तरी मुन्सिपालिटी खरेंच उलोवपाक एक्चुअली वायट दिसता, पण खंय तरी मुन्सिपालिटी कमी पडटा अशें म्हाका तरी दिसता. एज अ रुलींग हांव आसा कावन्सिलर, तरी म्हाका उलोवपाक खंय तरी वायट दिसता, कारण आतां पळोवपाक गेल्यार सत्य ती जाता तें उलोवचें पडटा. पळय कशें आहा, आमी बीजेपीचे कार्यकर्ते, आमी बीजेपीचे कावन्सिलर, लोकांनी आमकां निवडून दिल्लेले आसा एक सोशल वर्कर म्हणून. पण एज अ सोशल वर्कर जर उलयतलो जाल्यार खंय तरी कमी पडटा. लास्टाक आमी म्हणटा आपले दाद आपले वोट म्हणून खंय तरी ओगी रावचें पडटा, पण एक खंय तरी टायम येता तेन्ना उलोवचो पडटा. आनी हांव एक रिक्वेस्ट करता मुन्सिपालिटीचे आमचे चीफ ऑफिसर हेंचे कडेन रिक्वेस्ट करता आनी इंजिनियर हेंच्यांनी इंजिनियरान वचोन मुद्दम ते पळोवचें आनी ताका कितें तरी सोल्युशन काडचो, नाजाल्यार फुडें फुडें खूब घातक आमकां आसतलें.